जोखीम बाब 25 वर्सां हिंगा मिस करता ह्या पुरसा कडेन तुका कितें म्हणपाचें? हांव ल्हान आसतना आमी अशें कामाक वयताले. कामाक वयसून आमी एकठांय जावन अशें आमी एक पाटी चिंतले आमी तशें आमी एक पयलीं आमी लागीण करताले. एकोणाक सगळे लोक लागीण करतालो आनी मागीर तशेंच आगलेले बाब सांगले तशें आमी एकठांय जाले आनी आमी मिस करया म्हणून. तसोच आतां उंच पावस पडला तसोच 2000 वर्सां पावस पडलो पयले पावट मिस केले तेन्ना आमी सगळे भुरगे एकठांय जावन असो माटोळ घाललो ते लोणां तालपत्री घालून ते माटोळ अशें करचें पडलें आमकां. तुका कशें दिसता आतां 25 वर्सां कंप्लीट जालीं ते 25 वर्सां पयलीं तुका कशें दिसता? म्हाका जायत उमेद कशी लोक एकठांय जाता आनी बरो आमचो भायलो तसोच आमकां सगळो कोण पूर्ण पाकडी कसो आमकां दिता आमकां कितें दिता असो त्या हितून आमी फुडें गेले शेड नाली शेड घाली तर आनीक म्हणटा हांव आनीक आमची कमिटी आहा कमिटीने आमकां बरो आदार दिलो कितें केलो आनी तिणें आमकां बरें हें केलें लोकांनी आमकां बरो रिस्पॉन्स दिलो आनी त्याच भाशेन बरे भाशेन आमी मुजग भाव तशें आमचे गांवचे मुजग भाव तुमच्या गांवचे मुजग भाव तसो आमचो एकलो योगीन एकलो तो जोकी आहालो पयलीं लागीं ते आतां ना हिंगा तसो आमचो एक कोस्तास म्हणून उदय एक उदय म्हणटालो तो आमची हें घालपा लागून तो बरो आवुरलो तो वेळाचें काम केलां तशें आमी एकठांय जावन सगळ्या भुरग्यांनी हातपाट घालून आमी काम केलां. हें आतां तुमी कोत्ता पळय तें फुडें अशेंच चालू जाता उरतलें चालू सामकें आमचे आहा न्हू ते प्रमाणे तो भुरगे फुडले रेडी आहा म्हणजे आतां फुडले भुरग्यांनी आतां तेणी हें करपा जाय आमच्या वयल्यान तेणी शिकोवन तेणी आतां हें करपा जाय तें अशें हें घेवन आयडिया घेवन जायत आतां भुरगे आहाय पूण हें कितें मातशें फाटफूट सोंपताय पूण हांव नको पूण नेक्स्ट टायम तेणी कोण येवचें आनी बरे भाशेन आमचो ताचे बरे भाशेन करचें देव बरें करचें.